मोगडा जेजू, काल भरतोच आनी देवाचें राज लागीं पावलां म्हूण परगटूंक सुरू करचे आदीं मन बदलूंक आनी बरी खबर मानून घेवंक तुवें आपयलें. काल्वाराच्या दोंगराचे वाटेर तुजी पुरसाची वाट तूं चलतना मन बदलप कितें तें समजोवंक जिन्सा तरेचो आदार तुवें आमकां दिलाय. होच आदार घेवन आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिविताच्या घोडीतांनी मन बदलप कितें तें समजोवंक ही कुर्साची वाट आमकां एक आदार जावं. पयलें स्थान. जेजूचेर मरणाचें फर्मोण मारतात. पोरनिपात नमस्कार करता हांव तुका सुमया जेजू क्रिस्ता. मनशांक भिवन आनी आपल्या अवतोस्कोरणाचेर आड वचून पिलात निरअपराधी जेजूचेर मरणाचें फर्मोण मारता. कांय पावटी मनशाचे भिडेक वो भिरांतीक लागून सोत उलोवंक निती खातीर आमचो ताळो उबारूंक आमी फाटीं सरता. असले परिस्थितींत मन बदलप म्हळ्यार कोणाकूच भिये वो भिडे नासतना सत तें उलोवंक वो निती खातीर आमचो ताळो उबारूंक आमी तयार आसपाची गरज. मोगडा जेजू, सदांच सोत तें उलोवन तुजी बरी खबर परगटूंक आमकां काळजीदार कर. काकूत आमची कर सुमया, काकूत आमची कर. दुसरें स्थान. जेजूच्या खांदार कुरीस घालतात. पोरनिपात नमस्कार करता हांव तुका सुमया जेजू क्रिस्ता. आपलो कुरीस घेवन जेजू काल्वारीची वाट सुरू करता. हे वाटेची खबर आपल्या शिसांक ताणें जायते फावट सांगलोली. आमचें जिवीत एक कुर्साची वाट. थोडे तांतले कुरीस आमी आमचेरूच घेता जाल्यार थोडे दुसरी आमचेर घालतात. आमचे कुरीस व्हरतना सदांच पिरगोचे सुवादीर ते आमी मोगान व्हरप हेंच की आमचें मन बदलप. मोगडा जेजू, दिसा दिसपट्टे कुरीस व्हरोंक आमकां भोव आवड. ते आमी एक कास्त कशी न्हय, एक भार कसो न्हय, पूण नवे नदरेन पळयोवन तांकां सोडवणेची हातयारां करूंक आमकां आदार दी. काकूत आमची कर सुमया, काकूत आमची कर. तिसरें स्थान. जेजू पयले फावट दोनीर पडटा. पोरनिपात आनी नमस्कार करता हांव तुका सुमया जेजू क्रिस्ता. आपलो कुरीस व्हरतना ताच्या भारान आनी आपूण असोक्त जाल्ल्यान एक मनीस कसो जेजू दोनीर पडटा.
आमच्या जिवितांत आमी कितलेच फावट धोंदीर पडटा, जावं कुडीचे अस्कोतायेक लागून पिडेन पडटा, जावं वतम्याचे अस्कोतायेक लागून पातकान पडटा. आमच्या जिविताच्या आडकोडींनी आनी आमी पडटा तेन्ना निराशी जावन आंग सोडिना जावं, पूण बोडान फुडली वाट टाकूंक आमकां एक नवें मोल आसपाची गरज. मोगडा जेजू, तूं मनीस कसो पडलोय, पूण तूं थंयच रावलो न्हय, वो कुरीस सोडलो न्हय, पूण तुजी फुडली वाट तांकीत रावलोय. आमच्यो आडकुळी आमचेर जोयत व्हरोन आमकां चेपी ना जावंक, पूण आमी आमच्या आडकोळींचेर जोयतीबोंद जावंक आमकां तुजें बोळ दी. काकूत आमची कोर सुमिया, काकूत आमची कोर. चवथें स्थान. जेजू आपली आवयक मेळटा. पोरनिपात नमस्कार करता हांव तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. मारिया आपल्या पुता जेजूचो खूब मोग करताली, तरूय ती ताच्या सांगाता सदांकाल ना. ताच्या कार्यान ताका ती एक आडकोड जायना. ताका गरज तेन्नाच ती आजीर आसा. ताच्या कश्टांनी ताच्या मरणाच्या वेळार ती ताका आपलो सांगात दिता. आपल्या भुरग्या बाळांच्या जिवितांत आवय बापायन आजीर आसूंक जाय. आपल्या जिविताचे मुखेल थाराव घेतना गरज तो आदार तांकां दिवंक जाय. पूण तांच्या जिवितांत आपूण एक आडकोड जावंक उपकारना. ती थाराव घेतना तांचो फायदो पळोवचे बदलेक आपलो फायदो पळोवन तांकां थाराव घेवंक बोळ करूंक फावना. हांगा की जायत्या आवय बापायनी आपलें मन बदलपाची गरज आसा. मोगडा जेजू, तुजे आवयन सदांच बापाची खुशी केली देखूनच ती सुभागी. आमच्या आवय बापायक आपल्या भुरग्यांक वागयतना आपणाची न्हय पूण बापाची खुशी करूंक आपलें मन बदलपाक तांकां आदार दी. काकूत आमची कोर सुमिया, काकूत आमची कोर. पांचवें स्थान. सिरेनाचो सिंहांव जेजूचो कुरीस व्हरूंक आदार दिता. प्रणिपात नमस्कार करता हांव तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. कुर्साची खास फावो जाल्ल्या जेजूक आदार दिवंक सिमावांक खूब आगोड जालें जातलें. तरूय तो पयलो खुशे भायर, पूण मागीर आपखुशेन ताका आदार दिता. आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांक अदीक करून समाजान भायल्याल्यांक आदार दिवंक खूब आगोड जातलें. तेन्ना की आमी आमचें आपलेपण फाटीं दवरून असल्याच्या जिविताच्या कुर्सांक हात बोट घालूंक आमच्यो जायत्यो वागणुको आमी बदलच्यो पडटल्यो. मोगडा जेजू,
कशे भायर तुज्या कुर्साक हात घालोल्याचें तूं मन बदलताय आनी ताका तुजो सीस करताय. आमचें मन बदल आनी आमकां बरें लागना तेन्ना लेगून आमच्या पेल्याक आदार दिवंक आमकां सदांच आयती कर. काकूत आमची कर सुमिया, काकूत आमची कर. सवें स्थान वेरोनिका जेजूचे मुखार मोड पुसता. पोरनिपात नमस्कार करता हांव तुका सुमिया जेजू क्रिस्ता. जेजू सोशें वचूंक आनी ताचें मुखामोड पुसूंक वेरोनिकाक पयलें खूब आगोड जालें जातलें. तरूय ती आपलें मन बदलता आनी काळजीदारपण घेवन जेजू सोरशें वेता आनी ताचें मुखामोड पुसता आनी तिच्या रुमालार जेजूचो रूपकार छापून येता. कांय फावट आमच्या समाजान वस्तोऱ्यांक फावो तो मान मेळना आनी वस्तोऱ्यो भिवन काळजीदारपणाची पावलां मारूंक फाटीं सरतात. असल्या वेळार वस्तोऱ्यांनी काळजीदारपण घेवन समाजाक फुडो करूंक आनी आमी सगल्यांनी नव्या मनान चेडवा बायलेक पड्योवंक आनी वागोवंक सगल्यांनी मन बदलपाची गरज. मोगडा जेजू, आयज काल आमचे इंडियेक आनी आमचे मोदें लेगून वस्तुऱ्यांक एक वस्त कशी लेखलोली आमी पळयता. आमचे सगळ्यांचें मन बदल आनी एके वस्तुरेचेर तुजें मुखामोड पडयोवन तांकां मनान लेखूंक आमकां सगळ्यांक आदार दी. काकूत आमची कर सुमिया, काकूत आमची कर. सातवें स्थान जेजू दुसरे फावट दोनीर पडटा. पोन्निपात नमस्कार करता हांव तुका सुमिया जेजू क्रिस्ता. जेजूचें बड देंवत वेता तो आनीक एक फावट दोनीर पडटा, पूण उठून नव्यान आपली फुडली वाट धरता. एक फावट पडप म्हळ्यार वायट, दोन फावट पडप म्हळ्यार अदीक वायट, अदीक लॉस. तरूय असल्यांक आमच्या बऱ्या उतराची, बरे नदरेची गरज. अशें करूंक दोन फावट पडलोल्या जेजूचेर आमी नदर मारूंक जाय आनी आमचें थोडे फावट फारिजेवा सारकें मन बदलून आमच्या सर्गीच्या बापा सारकेलें काकलुतीचें मन घेवची गरज. मोगडा जेजू, तूं पातक्यां बरोबर जियेलोय आनी तांचे बरोबर भोंवलोय. आमचें मन बदल आनी आमचे भितर आसलोल्या फारिजेवांचें मन काडून तुजें असलें काकलुतीचें मन आमकां दी. काकूत आमची कर सुमिया, काकूत आमची कर. Nostro
11वें स्थान जेरुसल्याच्या ओस्तोऱ्याक जेजू बुजवून दिता. पळणीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. आमच्या पवित्र कुसावर मी सोडलोय म्हूण सगळो संवसार. ताचे फाटल्यान लोकांची आनी ताचे पासत रोडून उंच ताळ्यान विलाप करतल्या बायलांची व्हडली उरपोस चवताली. तेन्ना ताचे वाटेर वळून जेजून म्हळें, जेरुसल्याच्या दुवानो, म्हजे पासत रडू नाकात. बोगोर तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां बाळां खातीर रडात. दुसऱ्या खातीर जायत्या भासांनी आमच्यान रडूंक जाता. दुसऱ्या खातीर रडच्या आदीं आमची परिस्थिती आमी पळोवची गरज. खरें मन बदलप म्हळ्यार आमच्याच जिविताचेर खोल नदर मारून आमीच कितें बदलपाक जाय तें पळेवप. मोगाळा जेजू, तुका आमच्या रडण्याची गरज ना. आमच्याच जिविताचेर नदर मारून आमचें जिवीत दिसान दीस बदलूंक आमकां तुजी कृपा दी. काकूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. नवें स्थान जेजू तिसरे फावटी दोनीर पडटा. पळणीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. आमच्या पवित्र कुसावर मी सोडलोय म्हूण सगळो संवसार. गुडयेक ओसोप जावन गुडयेक खुर्साच्या बारान जेजू तिसरे फावटी दोनीर पडटा. गुडयेक जेजू जायते फावटी दोनीर पडलेलो जाय, पूण पावटीचे पावटी तो उठलो आनी फुडली वाट ताणें दाखली. आमच्या जिवितान आमी तिनूच फावट न्हय, पूण परतून पडटाव. निराशी जावपाची व तेच गतीर रावपाची ताळणी आमकां येतली. असले परिस्थितीर मन बदलप म्हळ्यार आमी पडटाव तितले फावटी उठपाचें. आमकां आपलो हात दिवंक जेजू तोर आसाच. मोगाळा जेजू, आमी पडोंक निर्भ नाका, पूण पडल्या जाल्यार उठोवंक आमकां तुजो बळादीक हात दी. तुजी दयाळ नदर आमचेर घाल आनी आमचें मन बदलून तुजेशी येवंक आमकां काळजीदारपणान भर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. जेजूक विंगलो करतात. ताचें आंगावलें काडून ताचेर एक तांबडें आंगवस्त्र घालें. ताचें तांबडें आंगवस्त्र काडून नव्यान ताची खाशा आंगावली घाली. आमच्या पवित्र स्नाना दिसा आमचें खाशा आंगावलें काडून आमकां धवें आंगवस्त्र घालतात. आमच्या दिसाच्या जिवितांत आमी आमकांच मरोन जेजूक न्हेसूंक जाय. आदलें आमटें सोडून दिवन सादेपणाची आनी स्वताची मनशां जावंक जाय. आमचें पातकी सोयम आमी खुर्सार उमकाळूंक जाय. दिसान दीस आमी आमकांच विंगली करून जेजूक न्हेसूंक जाय. मोगाळा जेजू, संवसारी वस्तूंतली आमकां मेकळी कर. आमचें पातकी सोयम दोमावंक आमकां बोळ दी. बेमर्यादीचें आपस्वार्थी वरवीं न्हेसप काडून खावतिकायेचें दुसऱ्याच्या फायद्याचें चिंतात तसले वागणुकेन आमकां न्हेसय. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. 11वें स्थान जेजू खुर्सार खिलायतात.
पोरणी पाठ आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता देवाच्या पवित्र उत्सवावरवी सगळे सगळो संवसार आनी कोट्टो म्हणटात त्या जाग्यार पावतोच ताका आनी चोरांक थंय कुर्सार मारले, एकाक उजवे कुशीक आनी दुसऱ्याक दावे कुशीक. खुरीस आमकां बरें लागनात. आमी जाता तितले खुरीस वाटावंक सोदता, पूण आमच्या जिवितांत खुरीस आसतलेच ते आमच्यान वाटावंक जायना. ते आमी कुशेन व्हरना जाल्यार कुशे भायर तरी ते व्हरचे पडटले. आमचे सोरवणे खातीर जेजू आपल्या कुर्साक कुशेन वेंग मारता, ते चोर कुशे भायर वेंग मारतात. मोगाला जेजू आमचें खुरीस मोगान व्हरोन तुका चिको तरी आमकां कोर. तुजे बरोबर आमकांय कुर्सार खिलायलोली कोर. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकूत आमची कोर. पोरणी पाठ आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता देवाच्या पवित्र उत्सवावरवी सगळो संवसार. सुमार 2 पार जालोलो आनी तिसऱ्या पारा पर्यंत सगळ्या देशांचेर काळोख पडलो. सुर्या पालवलो आनी देव मंदिराचो पड्डो मदेकोत दोशी पिजलो. आनी व्हडल्यान हाडून जेजून म्हळें, बापा, म्हजो आत्मो तुज्या हातान हांव सोंपून दितां. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. सगळीं आमी मरतल्यांव. केन्ना मरतल्यांव, कशीं मरतल्यांव हाची आमकां खबर ना, पूण एक दीस मरतल्यांव हें मात खरें. आमी जियेतना सदांच मरणाक तयार आसूंक हें गरजेचें. जियेतना मरणाक तयार आसल्यार मरतना जेजू भाशेन बापाच्या हातांत आमचो आत्मो घालतल्या म्हूण सांगूंक आमकां सोंपें जातलें. मोकळा जेजू, हें जिवीत जियेतना तुजेर नदर घालून जियोंक आमकां शिकय आनी मरतना तुजेच भाशेन बापाच्या हातांत आमचो आत्मो घालूंक आमकां सदांच तयार दवर. काकलूत आमची कोर सायबा, काकूत आमची कोर. तेरावें स्थान. जेजू कुर्सा वयलो देव वयतात आनी ताचे आवयच्या हातांत घालतात. पोरणी पाठ आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता देवाच्या पवित्र उत्सवावरवी सगळो संवसार. खुर्सा वयली देवून जेजूची कूड मारयेच्या हातांनी घाली आनी मारयेन ती आपले वेंगेंत घेतली. आपल्या हातांनी मारिया जेजूची मेलोरी कूड घेता, पूण आपल्या काळजांत ती ताची जिवी कूड म्हणजे पवित्र सभा घेता. आपल्या हातांनी ती आपल्या मेलोल्या पुताक घेता, पूण आपल्या काळजांत ती कुर्सा मुळी दिलोल्या नव्या पुता जुवावांक आनी सगळ्या जेजूच्या पाटलावदारांक वेगयता. जेजूच्यो, सायबिणीच्यो आनी सांता भक्तांच्यो मुर्त्यो आनी पांयनोलां वेंगोवंक आमकां बरें दिसता, पूण आपल्या उतरान, संस्कारांनी आनी खेरीत भाशेन मिसाच्या पवित्र जेवणांत जिव्या जेजूक वळखूंक आमी आमच्या भावा भयणां आनी आमच्या भावा भयणांतान जियेतल्या जेजूक वेंगोवंक आमी फाटीं सरता. असल्या वस्तूंनी आमच्या मन बदलपाची आमकां खूब गरज आसा. मोगाला जेजू,
तुज्या उतरांतल्यान तूं आमचे लागीं उलयताय. मिसाच्या पवित्र जेवणांत उंड्या सोऱ्याच्या रुपान तूं आमकां पोसताय आनी संस्काराच्या खुणांतल्यान तूं आमचे मदें आजी जाताय. तुका ओळखूंक, अणभवूंक आनी खेरीत भाशेन भाव भयणाच्या जिवितांत तुजी प्रिती मोगाची सेवा करूंक आमकां शिकय. काकलूत आमची कोर सोमया. काकूत आमची कोर. निपाट आनी नमस्कार करता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता. त्या तुझ्या पवित्र अरिमातियेच्या जुसेन एक व्हड बिकती घेवन हाडली आनी ताका देंवोवन ओळीन रेवडायलो आनी फातरान कातयलोल्या एका फोंडांत ताका दवरलो. मागीर एक फातोर उकराटून फोंडाच्या दाराक लायली. जिवो आसा ताका तुमी मेलोल्या मदें कित्याक म्हूण सोदतात? तो हांगा ना, तो जिवून जालो. जेजूचो फोंड ताच्या जिविताचो शेवट न्हय, तो ताच्या पुनर्जिवनपणाची सुरवात. जिवो आसा ताका मेलोल्या मदें सोदूंक आमकां आजून पासून खूब बरें दिसता. पास्काचे जागरणेक व निमाण्या शुक्राराक आमी आजून मोल दिता. आमी अदीक मोल दिता. आमचें मन बदलून ताका आमी जिव्या मदें सोदूंक तोच जेजू आमकां आयज आपयता. मोगळा जेजू, तुवें मरणाचेर जैत व्हरून तूं पुनर्जिवोवन जालोय. आमचें मन बदलून ही तुजी बरी खबर सोत मानूंक आमकां बाबार्थान बोर. काकलूत आमची कोर सोमया. काकूत आमची कोर. शेवटाचे मागणे. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या पुता जेजूच्या कोश्टा मरणाचो उडास करून ताची कुर्साची वाट आमी चल्ल्या. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं तुज्या पुतान आमची सरवण केली आनी आमकां एक नवी वाट दाखयली. हे वाटेच्या आदारान आमचें मन बदलूंक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान व्हर आनी ताणें हाडलोले सरवणीची बरी खबर सोत मानूंक आमकां पुर्ती कर. आयज बोबाटी मारून कुर्सार मारूंक व्हरतल्या लोकां मदल्यान, अशीर मनाच्या फारिजेवां आनी धर्मशास्त्र्यां मदल्यान आनी निबोर काळजाच्या रोमकार शिपायां मदल्यान चलून फुडें सरूंक आमकां बळ आनी कारचेदारपण दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. पाप साहेबाच्या देसां पासत आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरा जो आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां तारणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बोलिले सवेस्पर तुजें ताय आसा, ओसऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. मागीर ती बरी देवाची बरी आवा बाटे खातीर कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आनी आतां सदां सदां